Goa Forward President and Deputy Chief Minister Vijay Sardesai has finally spoken the hidden truth. He has clearly said that if this coalition government becomes unstable tomorrow, he will be the first MLA to come out of the ruling coalition. Chief Minister Dr. Pramod Sawant was also present at this public meeting. Goa Forward is part of National Democratic Alliance, but Vijay did not attend the joint press conference organized by the NDA partners of Goa. On the contrary, he had told Goa 365 that BJP should consider no opposition to the BJP as their support to the BJP. But finally, he attended the public meeting organized by NDA in Madgaon. At this time, CM Dr. Pramod Sawant, Deputy CM Babu Asgaonkar and BJP candidate Narendra Sawekar were also sitting on the dais. He said it was a difficult decision for Goa Forward to support the NDA. And then watch what he says by remembering Manohar Parrikar. ज्यांचे सगळ्यांचे आम्ही बरे केल्ले आहा हेच गोंयचे युनिकनेस हे आकाच म्हणतात इन्क्लुसिव ग्रोथ म्हणटा ती गाडी पर्रीकारान हे गाडयेचेर आमचो प्रोग्रेसिव्ह गव्हर्नन्स एंड इन्क्लुसिव ग्रोथ सगळ्यांक बरोबर घेवन हाजेर आमचो एक गाडी हे रुळार चलयली ही जर केन्नाय गाडी हाल्ली जाल्यार हांव पयलो हे सरकारांतलो भायर सरपाक आसतलो हे हांव तुमकां सोंपे गजाल सांगता एक खंयचे कम्युनिटीचेर अगेन्स्ट वता आमी हे सरकारान एक मिनीट पसून रावचे ना पूण ताजे पयलीं हे सरकारान सगळे समाजाक बरोबर घेवन गेला हे एक्सेप्ट तुमी करूंक जाय आनी सरकाराचो प्रतिनिधी एनडीएचो प्रतिनिधी म्हणून नरेंद्र सावयकाराक निवडून दिवंक जाय हे आमचें कर्तव्य जाता हे एलायन्साचे यंगस्ट मेंबर आमी तांचे बरोबर आसात ते कित्याक आसात आणि नरेंद्र सावयकाराक निवडून कित्याक दिवंक जाय हे हाजो एक हांव सादो सारांश काडटा एक म्हणल्यार अशें जाता की हो एनडीए अलायन्स सरकारान जॉईन जावपाचें डिसिजन बरें कठीण आशिल्लें तितलें सोंपें नाशिल्लें म्हजेर आनी भरपूर रिएक्शनां जाल्लीं आतां पसून चालूच आहा आमी बीजेपीक सपोर्ट कित्याक केलो बीजेपीक आमी इतल्या खातीर सपोर्ट केलो की आमी जे फातोर्डेकार हांव फातोर्डेचो लोकप्रतिनिधी ते आमी आमकां एक एक्सपिरेशन आसतात आमचे मनान एक काळजान आमची स्वप्नां आहा ही स्वप्नां साकार करपाक आनी जी साश्टीकारांक इतले वर्सां काँग्रेसीन मिल्क केली ती जावंकूच पावूंक ना असलीं कामां करपा खातीर आमी ह्या सरकारान भितर सरिल्ले आहा. A reporter Sandeep Tuekar from Madgaon.